मॅडम, बाणावलीचो आमदार वेंझी प्रमोदाक बांदोडकार म्हणटा, तुमचें कितें म्हणणें? तो पिसावला, सुटला तकलेन तो, म्हणून तेणे तसो स्टेटमेंट काडलो की प्रमोद आसा तो दयानंद बांदोडकरा भशेन तेजी वृत्ती आसा आनी तो त्या भशेन काम करता म्हणून. म्हाका एक सांग, कोणा मनशाक कशा रितीने हें करप न्ही तें एका वेंसीक खबरूच ना. हांव केन्नाय पळय म्हणटा कशें, हे सगळे 40 न्हू एका माळयेचे मणी म्हणून हे पळय तेकाच लागून हांव म्हणटा. पळय दयानंद बांदोडकर जावं, मनोहर पर्रीकर जावं, फादर बिस्मार्क जावं, जॅक सिकर जावं, हेंच्यांनी गोंयांक लागून काम केलें. ह्या लोकांनी गोंयांक लागून काम केलें. तेंच्या भशेन तारा जाले, तेंच्या भशेन आनीक कोण जाले अशें म्हणपाची खरें गरज ना. गोंयांक लागून जो काम करिना, बाटा बेसां खाल्ली, स्कॅम जॉबाचें कितें जालें तें सगळें खबर आसा. सनबर्न म्हणटात, मागीर भुतानी म्हणटात, अशे कसले कसले प्रोजेक्ट गोंयान हाडले फक्त त्या आज्जेच्या बोटव्या. वेंझी, तुका खबर ना रे, तकलेन सुटला रे तुका इतले तरी खबर आसूंक जाय. ह्या प्रमोदान कसले कसले प्रोजेक्ट हाडले रे, कसले कसले प्रोजेक्ट हाडले हेणे प्रोजेक्ट हाडले. अरे जॉब स्कॅमाची मेळ्ळी रे ती मेडा, भुतानी हाडलो, इतले बोवाळ मारले, जाले रे. दुसरे ते आमकां आमी म्हणटा सनबर्न नाका म्हणून, सनबर्न नाका म्हणटा सुद्दां जाल्यार तेणें सनबर्न हाडलो. कितें प्रत्येक वेळार तो अशें नाका जालें करीत रावता आनी तूं सांगता दयानंद बांदोडकरा भशेन तो म्हणून. रे ह्या लोकांचे हेका कंपेर ताका करता. ताका लोक कितें म्हणटा तुका खबर आहा? कर्नाटकाक गेले तेन्ना ताका लुच्चा का कुच्चा म्हटलो मरे, ताका खबर ना. ग्रीन गोंयाचे काबार केले मरे ताणें, तुका खबर ना. खंय खंय हाजेचो बोटो आसा तो तुका ताका खबर ना. तूं व्हडले असेंब्लीन बॉम्ब मारता मरे तेज्या नांवान की तो असलो तो तसलो तो तसलो, सरकारान हें केलां, सरकारान तें केलां अशें म्हणून बोवाळ मारता मरे तूं. आनी तूंच ताका बांदोडकरा भशेन म्हणटा. म्हणजे तुजे चावपाचे दांत एक आनी दाखोवपाचे दांत एक, असले नाटक करता काय कितें? तुका बी खंय रे वॉशिंग मिशिनान वचपाचें आसा बी? तुमी आम आदमीच्या पार्टीचे तुमी आमदार, तुमकां वॉशिंग मिशिनान वचोन बी पडपाचें आसा? पडा. अरे ते काँग्रेसचे गेल्ले तेन्ना तूं बॉम्ब मारतालो मरे, काँग्रेसकारांनी हेश केलें आनी तेश केलें म्हणून. चर्चिलाक लोकांनी भायर कित्याक मारलो खबर आहा मरे तुका? तो बीजेपीक भितुल्यान सपोर्ट करतालो म्हणून, आनी हेकाच लागून बाणावले तुका जिखून हाडलेलो. आनी तूं सांगता हेजो कोण तो आमचो हो बांदोडकरा भशेन म्हणून. तेजे पांयाची सर तरी आसा रे तुमकां सगळ्यांक? हय, तुमी पळय कामां करता, गोंयांक लागून करिना, तुमी तुमच्या स्वार्थाक लागून काम करता, म्हणूनच आमच्या गोंयांत आज पाड पडलेले आसा. जॅक सिकरान कशें राखून दवरले, फादर बिस्मान कितें केलें, पर्रीकारान डबल ट्रॅक नाका म्हणून सगळे भायर मारलेले, हेणे हाडले मरे. आज जितले मनोहर पर्रीकारान बरे बरे डिसिजन घेतलेले हेणे सगळे भायर मारल्या आनी आपल्याक जाय तें केल्या. आनी तुका तो बांदोडकर कसो दिसलो? हाय रे, हे वाडे वाडे अक्कल बुडे रे तुजी, कितें कळटा तुका? लोक चाळावले बाणावले तुजे कितें का म्हणून, एका हो बांदोडकर दिसलो का म्हणून. अरे देवा, तुका मरे शी कितें म्हणपाचें म्हाका कळना. हेजे तेजी तोखणाय करच्या परस मरे ताका चीत. ताका लोक कितें कितें म्हणटा तो तुका हांव सांगू? तुमीच म्हणटात मरे ताका. म्हणजे तुमी आतां एसेंब्लीन बॉम्ब मारतना लोकांक दाखयतात तुमी व्हडलो तूं ह्या म्हणून, आनी आमकांय दिसलेलें तुजो बरो अभ्यास आहा म्हणून, आनी तूं सारको सरकाराक फाडून खाता म्हणून. पण दिसता तूं भितुल्यान मरे हळू वॉशिंग मिशिनान आसा कसो, हळू तूं वॉशिंग मिशिनान आसा कसो. तुवें आनी ताका बांदोडकार म्हणपाचें हय रे? तुवें ताका पर्रीकारा भशेन, बांदोडकरा भशेन, बिस्मार्का भशेन जावं जॅक सिकरा भशेन बी ताका म्हणपाचें हय? तुका ना तुमकां? म्हणजे तुमचें कितें आसा खबर आहा? तुमी 40 मरे लोकांक दाखयतना आमी झगडटाय, आमी हें कोत्ताय, लोकांक लागून वावुरताय, पण तुमी झिरो. तुमी भितुल्या भितूर एकूच आसता. तुकाय बी कितें दिवपाचें बी ठरयलां कितें रे? काम करून घेवपाचें, ओपोजिशन रावन काम करपाची मरे कापास्ताद आसूंक जाय. त्या रितीनी सरकारचे सगळे फुड्यान मांडूंक जाय. तेणें तुका म्हणूंक जाय बाबा तें काडनाका, तुजें कितें आहा तें पास करता म्हणून. हांव कॉन्सिलर म्हणून आसलेलें तेन्ना हांवें कितें केलां तुका खबर ना. ओपोजिशन रावन म्हाका खरें म्हणून जाल्यार रुलिंगाच्या लोकांनी काम करून दिलां. कित्याक तेंच्या वांगडा बरो जर कायदो आसा जाल्यार बरें करपाचें. आतां तूं म्हणटलो स्तुती करप न्हू, स्तुती करप केन्ना जेन्ना प्रमोद बरें कितें काम करता हांव स्तुती करता तेजी. तेणें काम हें बरें केलां, तेणें काम तें बरें, पूण ताका तें कंपेर करपाचें न्हू कोणा वांगडा. तें मातशें शेणलो तूं. कंपेर केलो पळय थंय तूं शेणलो.
कळ्ळें मरे स्तुती करपाची हांव कितले फावटी म्हणटा प्रमोदान हें काम बरें केलें तें काम बरें केलें ह्या बाबुशान हें बरें केलें विश्वजितान तें बरें केलें म्हणपाचें आसता कित्याक आमी एज ए सोशल वर्कर अशें लोकांक लागून वावरप आसता आनी सांगप आसता पूण अशें न्हू की व्हरून ताका सामको झाडार बांदोडकर नंबर 1 आसलेलो आनी तो वन रावतलो आनी सदांकाळ उरतलो अशे 4-5 जाण आमच्या गोंयांत पळय आसा हे लोक नंबर 1च उरले हेंच्या भशेन पट्ट्या फाटल्यान धांवोंक ना देव बरें करो.